आयज तुमचें व्हडलें आंदोलन जालें. MLAच्या फुड्यान गेले तुमी, मागीर ZPच्या फुड्यान गेले आनी सरपंचाच्या फुड्यान गेले. आनी हितून गोंयकारांक दाखयलें तें, तुमी दाखयलें लोकांनी की तुमच्या बरोबर एटलिस्ट तरी कोणूच ना, कोणें तरी गोमता, तिगूय जाण ना. तेजे बाबतींत आम्ही ऑलरेडी सांगलेले की हे जे आमचे महायुद्ध आहा ते एग्रेसिव्ह जातले, तीव्र जातले. हेज्या पयलीं तांकां आमी वॉर्निंगूय दिल्ली की आमी हांगसर यो, आमचो हंगर स्ट्रायक चलता, एक कॉन्स्टिट्युशनल वे आमचो चलता, तुमी आमकां मेळ्ळा आनी आमचें कितें आहा तें आयकून घेया आनी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा म्हणून. ते करूंक ना. मागीर 4 तारीख आमी सांगलें की आमी पंचायतीचे भायर बसतले म्हणून. आनी जो डिपार्टमेंट नाल्यार MLA सगळे इनवॉल्व आहा तेंचे आमी दारार वयतले, ऑफिसान वयतले आनी आंदोलन करतले. 3 दीस आमी पंचायतीचे भायर बसले. आनी आयज आमी MLAच्या ऑफिसान गेले, MLAन पुलीस प्रोटेक्शन हाडले आनी दाखोवन दिले कशे आपल्याच लोकांक, आपल्याच वोटरांक तो इन्सल्ट करता, ताका मेळपाक दिना. तेणी जशे हळदी कुकुमाक आपयता तशें आमकां पांच जाणांक कितें आपयलेले. आमी तो ऑफर तेजो रिजेक्ट केलो आनी ताका सांगलें की तूं येवन भायर सांग तूं सरकाराच्या वाटेन आसा काय गांवकाराच्या वाटेन आसा काय वोटर काय तुका निवडून हाडला त्या वोटरांच्या वांगडा आसा. तर तेणी जशें की आमकां अपेक्षीत आसलें की तेणी तो रिस्पॉन्स दिवंक ना. मागीर तेणी भायर भितर येवन तेणी एकट्यानूच मागीर ती बायट दिली, मिडिया बायट दिला. तेच्या नंतर आमी ZPक दिले. ZPन मातशी तरी करेज दाखयली भायर येवपाक, बट तिकाय तिजे कडसून आमकां सॅटिस्फॅक्टरी एक्शन मेळोंक ना. ती म्हणटा की इन कन्सल्टेशन गव्हर्मेंट डिसिजन आहा, इन कन्सल्टेशन विथ हे सगळें करता आमी. आमकां केन्नाच हो प्रोजेक्ट विचारूंक ना. ZPक सांगूंक सोदता आमकां हो प्रोजेक्ट केन्नाच विचारूंक ना. ग्रामसभेन परत एक अपोज केला, 3 फावटी रेजोल्युशन केला. आमची BMC आसा, आमची वेटलँड ऑथॉरिटी आसा, आमची मागीर BDC कमिटी आहा, आमची ग्रामसभा आहा, आमची फुटनट मिटींग बॉडी आहा. तांकां तुमी विचारनासतना हो प्रोजेक्ट आमकां तुमी थोपला आनी तुमी म्हणटा पब्लीक कन्सल्टेशन करून BJP गव्हर्मेंट हे करता. बाकी जशें की गांवचो आमचो फर्स्ट सिटीजन सरपंच तेज्याय घरा बायलांनी ताका रिक्वेस्ट केली यो म्हणून आनी स्लोगन्स केले, मात तरी पूण तेणी दाखोवंक ना. सो आमकां एज एक्सपेक्टेड आमकां खबर आसली ते असले नाटकां करतलीच म्हणून आमी आयज लोकांक दाखोवन दिले की कशे हे BJPचे सगळे गव्हर्मेंट आनी कशे हे सरपंच ZP आनी MLAs कशे आपल्या पार्टी खातीर वावरता आनी लोकां खातीर वावरना हे आमी आख्खे गोंयभर दाखोवन दिले. आनी हे हिस्टॉरीक अशें चिमला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युशन केन्नाच जावन आनी हे दाखोवन दिला चिमोलकारांनी. फक्त चिमोलकार नासले, बेरशेचे लोक येयल्ले आमकां सपोर्ट करपाक, सांताक्रूजचे येयल्ले, बाकीचे बांबोळे नावचे तेचे बाकीच्या वाठारांनी येयल्ले. तितूनसून लोक आतां जागे धाडला. एक युनायटेडली फायट आमी BJP गव्हर्मेंटा खातीर झगडटा. पण जेन्ना पळय MLAन हें दिली, प्रेस दिली, तितून म्हणलें की हें तुमचें एज्युकेशन आहा तें पॉलिटिकली स्पॉन्सर्ड आहा म्हणून. कोण तरी स्पॉन्सर करता म्हणटा आनी तो तेजो पॉलिटिकल ओपोनंट म्हणून. कोण स्पॉन्सर करता तुमचे? एक्चुली आमी हें पळय आमच्या MLA रुडाल्फान म्हटलां पळय न्हू, अशें दिसता ती तेजी तकली जाग्यार ना. तो म्हाका दिसता सारको आर्यार जाल्लो आसा आयज तो लोकांचो हें पळोवन. खरेंच तो कितें उलयता आनी कितें सांगूंक सोदता ताकाच खबर ना. हांवें तेजो केदो जे व्हिडियो पळयता सगळो पळोवंक ना, पूण आमी हेजी सारकी डिटेल स्टडी करतले आनी वील गिव अ कावंटर रिप्लाय टू हीम. एक म्हाका आतां जे सगळें दाखयल्लें वो मुवमेंट कोणें तुवें म्हटलां तें स्पॉन्सर्ड केला पॉलिटिकल म्हणून. अरे हिंगा आमी बसला ते कोण पॉलिटिकल आमी हें कोणाचे पयशे घेवन अशें फुड्यान सरतले. आमच्या आतां पॉलिटिकल मुवमेंटान कोण प्रोफेशनल लोक आसा, कोण मॅनेजर आसा, कोण अकावंटंट आसा, कोण CA आहा, कोण इंजिनियर आसा. आनी चड आमची ताकद म्हणटा ती पळय ट्रायबल लोक, काम करून पोट भरपी, सकाळीं जी कामाक वयता तांची घरा येता. सो ह्या लोकांचेर तूं आयज आरोप करता, ह्या लोकांक पयशे दिवन रस्त्यार हाडला म्हणून. ताका हांव सांगूंक सोदता जेन्ना 2018 आनी 19 जसो आमी IT पार्काक लागून असोच विरोध सामके भायर येयल्ले आमी तेन्ना तूंय आसलो. तेन्ना तुका दिसोंक नासलें आमकां कोणें तरी सपोर्ट केला या पॉलिटिकल सपोर्ट केला तेन्ना दिसोंक नासलें. ताका आमी सांगूंक सोदता तुकारामाचो तुजेर आरोप तुवें आतां अशें आमी म्हणची नासलो. एक्चुली हेका आमी निवडून हाडलेलो काँग्रेसीचे तिकेटीर, कळ्ळें. आनी हो गेलो खंय आतां BJPचे पार्टीन. आतां हेका कोणें विकतो घेतलो? आमकां कोण विकते घेवपाचें ना, विकतो हेका घेतलो ह्या चोराक. आनी कसल्या तोंडान तो आमचेर चिमोलकारांचेर आरोप करता, आमकां कोण तरी पयशे दितले आनी आमी भायर वतले अशें हें आंदोलन करूंक. ताका सांगता तकली जाग्यार दवरून फुडले फावटी स्टेटमेंट दी आनी आमी ताका कावंटर करतलो. ईच एंड एवरी स्टेटमेंट तेणी पळय आयज केला न्हू, ताका आमी फाल्यां कावंटर करतले. कित्याक आमकांय सगळ्यांक आमच्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. अशें आमच्या आमदारान आयज आमचेर आरोप केला. वो मालकिऱ्याक जर आमकां सपोर्ट करूंक शकना तोंड तरी उगी दवरी.
जे जशें की भाऊन सांगला हेजेर आमी डिटेल तुमकां रिप्लाय स्टेप बाय स्टेप जेणे कितें म्हणटा ते आमी तुका आमकां दितलेच आनी तेका जो सांगता पळय तो हांगा सगळे सामान्य शेतकरी बसला ती बायलां जी आयज तिच्या भायर येवन फुगडी घालताली हें करताली ती पाटले घेवन आपली केळी फ्रुट्स भाजी सगळी विकता ते धंदो सगळो आपलो सोडून ती थंयसर येयल्ली आहा आनी तांकां तूं हें म्हणटा कितें फंडेड केलें आनी आमकां गरजूच कितें आहा आमी क्वॉलिफायड सगळे जशें भाऊन सांगला सगळे क्वॉलिफायड आयज गांवचे भुरगे शिकलेले आहा तो जशें की भाऊन सांगला तेजी आयज ताका जो हेजे पयलीं केन्नाच अशें जायना आसलें की चिमोलचो लोक तरी तो एक्सपेक्ट करना आसलो की इतलो लोक थंय येतलो आनी तेजे अगेन्स्ट हें करतलो म्हणून तो खंय ना खंय तो आपली सत्ता तेजे हल्ला तो ताका बॅक हें करता आनी मनीस हो आमची देवीची शपथ फोटींग घेतला महालक्ष्मीची आनी आमची आमी खुर्साची फोटींग घेतला त्या मनशाचे आमी स्टेटमेंट कशें खरें म्हणून हें करपाचें गृहीत धरपाचें आनी प्रॉपर्टी हो सगळ्यांक व्हडलो डीलर प्रॉपर्टी हेचे प्रॉपर्टीज कितल्योच आसा कुडका आसा चिमला आसा ते सगळे फाटल्यान फाल्यां इन डिटेल पॉयंट टू पॉयंट डिस्कस जातले बरी जाली फाटल्यान रावन तेणें तोंड तरी उगडलें आमकां दिसतालो तो उलयची नात आसलो तो बिडान लुपलोच आसतलो म्हणून तोंड तरी उगडलें आनी तोंड उगडलें हे चिमोलकारान सगळ्या लोकांनी पळयलें सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीनूय पळयला सो हेका कितें आहा ते फाल्यां आमी स्टेप बाय स्टेप रिप्लाय दितले तर हांगा तुका हेचेर कितें म्हणपाचें आहा स्टेटमेंट हें जालें पळय आनी तुमचेर एक आरोप केलो जाल्यार सगळ्यांचेर तुका कितें म्हणटा आता या तेणे आरोप घातला की कोण फंडिंग करता म्हणून तर ह्या जाग्यार आमी पळय प्लास्टिकाचेर बसला कुळचाव ना बेडशीट ना कांय ना रस्त्यार आनी वयल्यान रस्त्यार आनी हे सगळे खडप कशें आहा पळय आनी झाडां बा देखून सारकी काडूंक ना ते बसल्यार पासून तपता जाल्यार फंडिंग बाबतींतल्यान दिला ते कोणा तुवें नांव सांगचें तुका तर इतली कपासिदाद आहा कोणें फंडिंग घेतला आनी कोणें दिला ताचें नांव घेवचें सेकंडली हांव ताका परत सांगूंक सोदता तो फोटिंगचो फोटींग जेन्ना IT पार्काच्या टायमार आमी तेज्या दारान गेलेली ताका इन्फॉर्म केले आनी ताका घेवन आमी CMA कडेन गेले आमी बेश्टी वसोंक ना ताका घेवनूच गेलेले वो सेकंड तेजी फोटींग कोणा तो म्हणटालो की तुमी स्वता गेले आपल्याक सांगनासतना हीच ती फोटींग कोणा तेजी तो बरोबर आसलो तुमच्या तो त्या बरोबर आसलो IT पार्काच्या टायमारूय तो आमच्या वांगडा आसलो आनी हो जेन्ना आमी ऑलरेडी काल क्लॅरिफाय केला 6 म्हयने पयलीं जेन्ना गव्हर्मेंटान हो डिक्लेअर केलो आमी इम्युनिटी मॉल सेटअप करपाचो आहा म्हणून रोखडोच हांवें आतां केदूय स्टेटमेंट रोखडोच आमचो BMC चेअरमॅन गोविंद शिरोडकर MLA कॉन्टॅक्ट केलो आनी तेणी म्हाजे कोण म्हणटा तेणी आयज म्हाजेय नांव घेतला हांवेनूय बी फोन केला प्रेसार येयलो हांवेनूय बी कॉन्टॅक्ट केलो ताका बाबा हे गव्हर्मेंटान कितें दिसी हे 6 म्हयन्या पयलींची गजाल आनी तूं कितें करता रे IT पार्क टायमार जर आमी सगळ्यांनी मेळोन थंय लढलो तुवूय आसलो कितले त्रास सोंसले आनी तेज्या कलांतरान तुवें थंय कितलीं हजारांनी झाडां लायिल्लीं थंय 3 म्हयने तुवें मनीस दवरले थंय उदक घालपाक आनी आतां 5-6 वर्सांनी सरकार उग्गी रावला आनी त्याच जाग्यार आतां युनिटी मॉल प्रोजेक्ट हाडटा आनी प्रशासन हें आमकां कशें सहन जातलें ना तुमकां नाका जाल्यार तुमी ऑब्जेक्शन करात नाल्यार ह्यो आमी CMAक मेळोया CMAक मेळतना हांव नासलो पूण BMC चेअरमॅन आमची VDC कमिटी आनी BMC टीम ते जॉयंटली वचून मेळ्ळे 6 म्हयने पयलीं आनी कितें सांगपाक जाय तें क्लियरली CMAक सांगलें हांवें प्रेजिडेंट ऑफ MLA आतां हे कसल्या तोंडान म्हणटा आमकां कोणें सांगूंक ना आमकां तुमी येवंक ना आतां CM सोडून दी CM सगळें गोंयचें पळयता घडये ताका याद ना तो दोतोर म्हणटा घडये तेजी याददास मातशी फाटीं फुडें जाला आसतली पूण ह्या हाडयाची आमचो MLA तेजी याददास अशी जाली स्वता ताका घेवन गेल्ले मरे आनी उरला कितें उलोवपाचें आनी तितून आमी क्लियरली सांगलें आसा आमचो स्टँड कितें आसा तो देर इज नो कॉम्प्रोमायज आनी परत तुमी आतां हें घालता लोकांक मिसगायड करता न्हू सगळ्या गोंयच्या लोकांक जाल्यार तुमच्या मार्फत हांव ताका आतां क्वेश्चन करता पयलीं तेणी कितें उलोवचें पडलें मुर्खापणान रुडाल्फान इतलें आन्सर केलें बाबा हे लोक चिंबोलचे लोक गोविंद शिरोडकर आनी तेजी टीम तुका घेवन ह्या टॉपिकार CMAक मेवलेले की ना तेज्या आल्तिनो बंगल्यार हें तेणी सांगतो स्पेसिफीक क्वेश्चन ताका ना जाल्यार तोंड बंद दवरी सांग ताका आनी एक ताणें म्हणलां कितें IT पार्काच्या टायमार जेन्ना तो ओपोज करतालो तो कितें म्हणटालो IT पार्काचो प्रोजेक्ट आहा तो बरो पयस आहलो म्हणजे कितलो पयस आहलो आनी हो प्रोजेक्ट आहा तो आतां सारको सेम जाग्यार आहा लागीं ताका खबर आहा IT पार्क खंय येतालो तो कितल्या पयसान कितलो लागीं येताले ते ताका अजून विचार ताका न्हू पयस म्हणल्यार कितल्या पयसान कितल्या लागीं आसलो इट इज सेम सर्वे हे पळय प्लॉट आहा न्हू IT पार्क इट इज अ सेम सर्वे प्लॉट सो ह्याच प्लॉटान येता न्हू आतां तुका मान्युअल तूं इंदिरानगर पयलीं तुवें पळयल्लें आसा इंदिरानगर आतां पयला स्लोप कसो आसा तो कितल्या हायटीर आहा म्हाका दिसता आमची ती पेडी लेक आहा पळय न्हू
आतां आमी हें तयार लेकाचें उलयता. हें तयार लेकाचें उदक पळोवंक गेल्यार न्हू मागीर तें कनेक्ट जाता, ताका वाव आसा कनेक्ट चॅनल करून. इट गोज एंड कनेक्ट टू आमचें व्हडलें थंय धाकटें थंय जें सकयल पॅडी फील्ड आसा थंय आसा तें. आनी तें इतलें आमी तेजो वापर करतालो शेताक बी लागून आनी मागीर ते न्हंयक वयताले. आतां ती आमची शेतां पॅडी फील्ड व्हडली थंय धाकटी थंय आसा पळय म्हाका दिसता जवळ 1 काय 1.5 किलोमिटर पयस आसा फ्रॉम द इंदिरानगर. पूण जेन्ना ती इंदिरानगर थंय सेटअप जाली 1.5 काय 1 किलोमिटर पयस आमची पॅडी फील्ड कशी डॅमेज जाली, कित्याक डॅमेज जाली? आमच्यांनी म्हणून अरे ती थंय इतलें पयस आसा आमकां कितें जातलें तेन्ना तें कोणें म्हणूंक ना आनी कोणें विज्युलायज करूंक ना. तसोच हें लेक पळय तयार लेक आसा न्हू हे सगळे सरावंडींग दोंगर आनी सगळ्या दोंगरांचो स्लोप आसा तो तयार कनेक्ट जाल्लो आसा. तो ह्या मुर्खाक कोण सांगतलो ह्या शेतानाक रोहन कावंटेक सीएमाक आतां म्हाका कांयच समजना ताका आतां उतरां कशी दिवची. आनी ह्या हाडयाक आमच्या रुडॉल्फाकूय खबर आसा अरे हें आतां पळय आमी हिंगा आतां युनिटी मॉलिंगा तेजो उबो रात उबो रावन पळयत न्हू तेजो स्लोप गेला आनी सारको कनेक्ट जाला खंय तयार जाता. थंय ती रचनाच तशी केला सगळ्या दोंगराचें उदक तेका कलेक्ट जाता रिजॉल्व जाता ते. आनी हे कसल्या तोंडान म्हणटात न्हू आमी खूब पयस वता इट इज टोटली इट इज हॅविंग अ डायरेक्ट इन्फ्लुएन्स टू द तयार लेक. ते मागीर कितल्याय पयस आसूं न्हू. आनी हें आमी BMC आमची गोवा बायवर्ड्स बोर्ड आहा पळय न्हू प्रदीप सरमुखाना हेजेय बी नदरे काडलेले आसा. तुवें जर आजून तर नोटिफाय केलें तेका कितलो बफर झोन आहा तो मार्क करूं ना, कितलो इन्फ्लुएन्सल झोन आहा तो मार्क करूं ना. तो इम्पॉर्टंट. आतां हिंगा कितें आहा ते फकत बाफर झोनाचें उलयता. हय आतां बाफर झोन आनी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कोण उलयना फकत बाफर झोनाचेच उलयता. हे मूर्ख पळय आहा न्हू सगळ्या लोकांक न्हू सामके अशे मूर्खान मिसगायड करता न्हू तिंका खबर आसा इन्फ्लुएन्स झोन म्हणजे कितें तो. अरे तुजो आतां स्लोप जर आहा तूं कितल्याय पयस तुजून थांब तेजो इफेक्ट डायरेक्टली जो सकयल आहा तेकाच इफेक्ट जातलो. आनी तुका ते एक्झाम्पल तुवें समजयलां इंदिरानगराचें. इंदिरानगर कितल्या पयस आहा पूण आमची शेतां कशी पाड पडली. कोण काबार जाली. हय पयस सुद्दां आतां पांय धेम दिवपाक कसलें नुस्तें सगळे लोक आमी त्या नुस्त्याचो वापर करनासलो. सगळें ट्रेडिशन थंय आमचें आसलें. सगळो आतां एग्रीकल्चर ट्रायबल बेल्टूच तेणी तो पॅडी फिल्डाचो डॅमेज केलो मरे. हे क्वेश्चन एक्चुअली हांव एका रुडॉल्फाक विचारूंक जाता तेजी मामी म्हणटा हें केलें तें केलें. आतां ती ना आमी तिचेर चड उलयना पूण हो आहा मालकिरियाद हेका खबर ना. सो कोणें जो आमचो गांवची वाट लायला ही रुडॉल्फान लायला आनी कसल्या तोंडान उलयता तो आमकां 5 जाण भितर यो आनी बाकीच्या 5 जाणांक तुका वोट केला. आतां हांव तेका विचारता तूं जेन्ना आमच्या घरान येयल्लो 4 वर्सां पयलीं मत मागपाक तूं गँग घेवन येतालो मरे आमच्या दारांनी कॅम्पेन करतना तेन्ना जर आमी सगळ्यांनी तुका म्हटलेलें ना तूं बाकीच्यांक येना तूं एकलो यो आपल्या जर तुका कशें दिसतलें आसलें. आमी तशें म्हणोंक ना पूण तुवें आयज दाखयलें. पूण आयज आनीक एक प्रश्न येता तो म्हणटा पळय 5 जाण यो आनी हें कर आनी तुमी वोट मारलो एक्चुअली वोटींग केली खूब जाणांनी ताका वोटींग केली वोटींग करून ताका निवडून हाडलो. जेन्ना तो गेलो तेन्ना तुमकां विचारलें तो गेलो पळय तेन्ना अरे आयज जर तो येयल्लो न्हू तेन्ना आमी आमचो क्वेश्चनूय आसलो तो तेणी आमचो पळय असो न्हू विश्वासघात केल्लो आसा न्हू ताका आतां उतरां सुद्दां ना हाव टू क्रिटिसायज हिम म्हणून ताका म्हणटात. तो उलयता तेन्ना तेजी तकली सुद्दां जाग्यार नासलो कितें खंयच्या काय उलयतालो. हें आतां तेणी पळय कर्मां केलां न्हू ताका आतां सहन जायना ती. आतां पळय सगळे लोक जर हिंगाचे थंय चलोन वयता चिमलासून तेज्या दारान वयता दारा भायर रावता ताका 2 तेंपां फुडें सरून भायर येवन आमकां सांगपाक ताका हिम्मत ना. पूण चिंत तो आतां कितलो हें जाल्लो आसा तो. आनी कोणूय आसल्यार भायर येतलो आसतना आनी उलयतलो आसलो आमचे कडेन. गाय मारता म्हणून तुमी हें केलां तें. आतां तुमी सगळे मिडिया आसले कोणें गाय मारला दादागिरी करता. हय तुमी आतां मिडियान बरें जालें तुमी आसले म्हणून. आतां तुमी ना जाल्यार तुमी एज्यूम करतले ना गाय घातली दादागिरी करतले हे. आमी केन्ना कोणाची गाय आमी आयकलां अशें असो स्टेटमेंट दिला म्हणून. दादागिरी वायलन्स गाय आमी घालता आमी घालपी ना. आमी एक काम करून कश्ट करून पोट भरपी असले लोक. हांवें आयकलां दादागिरी आनी वायलन्स हो करतालो म्हणून मनीस एका टायमार म्हणून तेजेर NSA एक्ट लावन ताका भितर उडयल्लो. विचारा तुमी ना इन्क्वायरी करात. हय गाय जर वायलन्स केले जाल्यार पुलीस नासले तर आमचे एक्शन घेवपाक. तो जागो डिफरंट जाल्या त्याने इतली झाडां कित्याक रोयली तिका आनी वयल्यान मानाय दवरलेलो शिवपाक लागून ते कित्याक लागून थिंगा तर IT पार्क येयनाहलो आनी त्याच जाग्यार युनिटी तर ती झाडां गेली खूंय हे ताका तुमी प्रश्न करपाचे तू झाडां कित्याकूच रोयली म्हणून ते. आतां आमचें दुर्भाग्य कितें हांवें पयर आयतारा दीस म्हटला त्या प्रमाणे डबल इंजीन आसत जाल्यार खंय बरो विकास जाता आनी बरो फुडार जाता आनी जायते स्कीम आनी वेलफेअर बरो जाता खंय डेव्हलपमेंट. पूण हिंगा आतां 4 इंजिनां आहा. सरपंच सेम गव्हर्मेंटाचो ZP सेम गव्हर्मेंटाचो
MLA आतां सेम गव्हर्मेंट तो नासलो पूण तेणी जाम मारला सो तेवूय इंजीन आतां जालें ना त्याच गव्हर्मेंटाचें आनी गोंय म्हूण आमचो MP त्याच गव्हर्मेंट 4 इंजिनां आसा नॉट डबल इंजीन पूण आमच्या जेन्ना गांवची पळय परिस्थिती दुर्दशा आसा पळय जाल्यार कोणूय म्हणटलो एक तरी इंजीन काम करता म्हणून कोणूच म्हणूंक शकना म्हणून आमी आतां कितें केलां हे प्रश्न जर चालू खंय जाल्यार ते पंचायतींसून सगळें चालू जाला म्हणून आमी आतां मागता तुमच्या मार्फत सगळ्या लोकांक आमी ऑलरेडी अवेअर केला आनी हिंगा थोडे लोक आमचे बसलेले आसा 13 तारीख मंगळारा दीस सकाळची 11 पंचायत बॉडीची मिटींग आहा तेन्ना पंचायतीन सगळे पंच सरपंचूय आसतलो सेक्रेटरी आसतलो आमी थंय अशेच ग्रुपान वचोन ताका आमचो कितें आहा तो जबाब तेज्या समोर मांडचो पडटलो आमी कित्याक तो आमी 2-3 दीस जाले आतां प्रोटेस्ट करता पंचायतीन ताका जाब विचारतलो म्हणून पंचायतीनूय मेळना घरा गेल्यार घराय मेळना म्हणजे ताका सोदपाचो खंय आतां आनी जर ती आमकां मंगळारा दीस मेळना जाल्यार आमी पुलिशेन केस करतले सरपंच इज मिसींग वॉन्टेड प्लीज फायंड हिम आमकां सरपंचाची गरज आसा कोणे तरी ताका किडनॅप केला असो आमकां सरपंच आमचो जाय ह्या टायमार आतां 13 तारीख ही मिटींग पोस्टपोन जावपाची शक्यता आहा म्हणटात पोस्टपोन कित्याक जातली रे पावस येतलो दिसा काय कितें रे तुमकां हे करपाक तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमची जुलयची मिटींग जाल्ली जुलय जावन मागीर ऑक्टोबरची सो आतां जवळजवळ 7-8 म्हयने जाल्यार आमची ग्रामसभाच ना ऑक्टोबराची ग्रामसभा घेवंक ना BDO नोटीस काडली बाबा तूं घे म्हणून रोखडीच ऑक्टोबर नोव्हेंबरानूय घेवंक ना आनी हांवें कंप्लेन केला ऑफिशियल कोणाक आतां BDO केल्ले आसा सेक्रेटरी आनी सरपंचाचेर हेजेर इमिडिएटली एक्शन घे नाल्यार BDO सांगला नाल्यार तुजेर आमी कंप्लेन करता म्हणून अरे 9 म्हयने जाले आमची ग्रामसभा ना मरे आमी कशे इश्यू मांडटले कोणा कडेन मांडटले आनी हे इश्यू आमी ग्रामसभेनूच मांडून जवळ जवळ 3-4 जाण ठराव मंजूर करून गेलेले आमकां प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल नाका म्हणून ते आतां काम बंद आसा न्हू ह्याच आदारासान कोर्टानूय आमकां मातशी रिलीफ दिल्ली आसा न्हू आनी वो आतां ग्रामसभा घेवंक सोदिना लोकांच्याय वांगडा रावना गेल्यार आमकां मेळोना आमी चिंतपाचें कितें चिमोलकारांनी आनी वो खरेंच आमकां इतलें दुर्दैव दिसता आमी केन्नाच चिंतूंक नाहलो सरपंच पळय न्हू संदेश आत्माराम शिरोडकर इतलो निर्लज आनी इतलो पाखंडी म्हणून खरेंच विश्वासघात केला आमचो तेणी चिमोलकारांचो आनी चड करून आमच्या ट्रायबल लोकांचो आमी तुकाराम हितून पयलें हरमल्या पयलें हरमल्या जेन्ना पळय लोक भायर सरलो तेन्ना व्हडा प्रमाणान भायर सरलो जे भाशेन आयज तुमचो लोक भायर सरलेलो ते भाशेन भायर सरलो आनी तेन्ना तेंचो आमदार तेंच्या फाटीक रावलो म्हणून गव्हर्मेंटान समजें विद्रो केलें आयज तुमकां दिसता तुमचो आमदार तुमच्या बरोबर ना म्हणून हें विद्रो जायना म्हणून आमदार जर आमच्या आयज आमी थंय गेल्ले न्हू आमदार भायर येवन आमच्या मुखार खंय वयतना प्लस मायनस वॉर्ड हिंगा तें आसतात तें आनी डेमोक्रेसीन तो लोकांक हक दिल्लो आसा तुमचे विचार मांडपाचे आसा कशेंय मांडपाक जाता आमदार जर भायर येवन आमच्या वांगडा 2 उतरां दिल्लीं बाबा तुमकां भिवपाची गरज ना आपुणूय तुमच्या वांगडा आसा तुमी इतले आतां त्रास सोंसले जाले आतां आपूण तुमच्या वांगडा आसा अशें येवन जर उतर जरी म्हणलें न्ही आमकां तो तेंको दिल्लो तुका हांव सांगता एका वरा भितर गव्हर्मेंटाक ऑफिशियली नोटिफिकेशन काडचें पडटलें आसलें आमी ह्यो स्क्रॅप करता म्हणून आनी एक जाल्लें आसा जशें तुवें हरमलाचें एग्जाम्पल दिल्लें आसा 70 मेलावली तें कितें हाडलें विश्वजीत राणे कितलो एग्रेसीव आसलो आपूण IIT पाक IIT करतलो म्हणजे करतलो त्या लोकांनी मागीर थंय कितें केलें सगळे लोक भायर सरले अशेंच आमचे सारके रस्त्यार वचून रॅली काडली तेणी मागीर दबाव येयलो तेंचे आमेले विश्वजीत राणेचेर मागीर विश्वजीत राणेन कितें म्हटलें आपल्या लोकांनी खूब सोंसलें म्हणटा आतां आपूण घरा वचचें ना आपुणूय आतां लोकां वांगडा आसतलो पळोवया सरकार आतां कितें करता तो आनी कितले गाडयान कितलो पुलीस फोर्स धाडटा तो रोखडोच मागीर गव्हर्मेंटान कॅन्सल केलो CM थंय स्वता वचून तिका लोकांच्या समोर उबो रावन डिक्लेअर केलें आमी IIT प्रोजेक्ट हिंगाचो व्हरता कॅन्सल करता आनी हें तुमकां नोटिफिकेशनूय तेणी दिलें आमी विड्रॉ करता म्हणून पूण आयज आमच्या MLAन तशें करूंक ना मग तुमकां दिसता जाल्यार हृदय परिवर्तन हिंगाय जावंक शकता म्हणून आमदाराचें जावंक शकता ते तरेन आयज तेणी स्टेटमेंट दिला न्हू म्हाका दिसना जायत म्हणून कित्याक हे म्हणटा कोण तेणी 50 काय 40 खोके घेतलेले आसा आतां खोके म्हणल्यार म्हाकाय खबर ना तेजी लँग्वेज आनी डेफिनेशन कितें तें पूण तेजी बॉडी लँग्वेज पळयल्या न्हू म्हाका दिसना तो सो तो थंय सायडलान आहा म्हणून आमकां मागीर आनीक फुडें वयचेंच पडटलें न्हू आमकां कोण आडोवचें ना आमकां कोण आडोवंक शकना कित्याक फायनली जेन्ना खंय हे अत्याचार जाता न्हू तेका मागीर कोण ना कोण तरी तो आतां आमदार ना म्हणून कितें तेजो जागो कोण ना कोण तरी भरून काडटलो आनी देव पळयता वयर सावन I'm gonna go. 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 Bahir mara, bahir mara. Bahir mara, bahir mara. Bahir mara, bahir mara.
थंयच बसा रे सांगा तू पे मागीर पिता रे घे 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 आणि बंद करू